इनो हांवें हाफ कप दाळ घेयला ती हांवें अर्दी वर फुगोवंक बांदवलेली ती हांव बॉयल करतलें 10 मिनटां आनी हो एक हांवें 2 पियाव घेयले धाकटे एक टोमाट घेयला हेजीत कोथमीर एक मिरसांग आनी 4-5 लसूण घेयले चॉप केले तेका आनी हाफ इंच आलें आनी हें करीपत्ता आनी दाळ जातकच न्हू तेका तडका दिवपा हांवें एक मिरसांग घेयल्या सुकेली इल्लें जिरें आनी इल्लीं सांसवां तडका दिता तेदोना हांव घी यूज करतलें ओके चल आतां स्टार्ट करुया हें आतां हांवें दाळ बॉयल करपाक उदक दवरलां फकत 5 मिनटांचो 10 मिनटां बॉयल करतलें हितून इल्लें मीठ घाला एक खरकतेल म्हणटा बंद कराय मागीर आतां ही जाली ओके आतां बंद करूया आतां गरम जालें आतां तितून इल्लें तेल घालया ओके 2 टेबलस्पून अशें घालाय आनी हांव न्हू दाळ करता तेदोना हें मस्टर्ड तेल आतां हें तेल गरम जालां तितून आमी हें आल कट केला तें लसूण आनी ग्रीन चिली घाले आनी तें बरें फोण्ण मारया तेज बरो अरोमा सुटपा लागपाचो तेदोन मागीर पियाव एड करप आतां हांव हितून पियाव घालता आतां पियाव न्हू बरो भाजला तितून आतां टोमॅटो घालया आनी बरें भाजया आतां हें होण बरें भाजलां तितून आमी दाळ एड करुया ओके आनी फाटल्यान प्लीज उलोवपा बी आवाज येता जाल्यार इग्नोर कराय आतां ती दाळ बॉयल केली चोय आमी हें न्हू उदक न्हू तेचे भायर उडया ओके नाजाल्यार एश कोनू घायल जाल्यार तें मागीर वो आख्खें वायट आसता तें मागीर आख्खें हें जाता वयल्यान ओके सो हें उदक भायर उडया आनी न्हू तें दाळ बॉयल केलो चोय आमी उदक तें उदक हांव यूज कोन्ना ओके तुमकां जाय जाल्यार तुमी यूज कराय कित्याक तेंच उदक घायलें न्हू मागीर तें आख्खो वयल्यान सर्फ एसो जाता वायट जाता ओके तेका लागून हांव सेपरेट उदक एड करता तें उदक भायर उडय आतां बरें मिक्स कराय ओके तुमकां जाय तितू पातळ दाट तें तुमचें आहा तुमकां कितकोन जाय तें खावपाक दाट जाय जाल्यार तुमी दाटू दवराय आनी तुमकां पातळ जाय जाल्यार आनी इल्लें उदक घाल्या हांव आनी इल्लें उदक घालता ओके कित्याक ती मागीर शिजत येता येता न्हू ती दाट जाता परत तेका एक बरो बॉयल काडपाचो हरकत काडया हेका एक दाळ बॉयल करता तेदोना आमी सॉल्ट घायलोली हितून ओके सो
आता तुमगे टेस्टा प्रमाण सॉल्ट घाला. हांव इल्ली सॉल्ट घालता आनी इल्लो मॅगी पावडर घालतले. बरो एक खरपूस काडाय. आतां एक बरो खरपूस काडया. सो आतां एक बरो खरपूस येयला. तुमगे सॉल्ट बीन सगळें चॅक कराय. ओके. आतां शिजत म्हणल्यार आमी तडका रेडी करया. ओके. हितून 1 टेबल स्पून घी. आतां न्हू हितून हें घालया सांसव आनी जिरा. मागीर चिल्ली घाल आनी कढीपत्ता घाल. आतां तितून हळदी पावडर घाल. हाफ टीस्पून अशें वो हाफ टेबल स्पून आनी हाफ रेड चिली पावडर. बरें आतां न्हू आमगे तडका रेडी जाला. आतां आमकां तितून घालया डाळीन घालया. तो तडका आमी केलो चोय तो डाळीन घालया. ओके. आनी ते स्टीम न्हू भायर वचपा दिनाकाय. ओके. आतां न्हू लास्ट एंडिंगा आमी एक कोथमीर घालया आनी एक 5 मिनटां शिजोया आनी मागीर बंद करया. आतां ही आमगे बरी कूक जाली. ओके. आतां मीठ बीन चॅक कराय तुमगेलें तुमकां जाय तशें करून आनी बी ट्राय कराय. ओके. आनी म्हाका सांगाय अशें करून कराय बेस्ट लागता खावपाक विथ ब्रेड आनी जिरा रायस.